मोगाचे न्हू नव्या वर्साच्या नव्या दिसा आमी पावल्या सर्वेस्परांस हो नवो दीस आमकां फावो केला परत सूर्यो उदेल्लो आमी देखला आमी सर्वां ताका अर्गां दिवंक फावो ताच्या मोगाक आमी तकली बगावंक फावो आज तो आमचे लागीं कितें सांगूंक अपेक्षिता म्हणलें पवित्र पुस्तका मुखांतर आमी मौनपणी आनी भक्तीपणी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. 5000 लोकांक जेजून धादोशी करतस तांकां घरा धाडली. उपरांत शिसांक बेगीनच मचव्यार सोडून आपूण पावचे फुडें बेतसायदाक पावोवंक जेजून ताकीद दिली. लोकांक धाडून जातच तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. धरणीर काळोख पडूंक जाताना मोचवो मोदें दर्यांत पावुल्लो. तो एकलो मात्र तडीर आसलो. वारें विरोध वाळतालें जाल्ल्यान आपणाचे शिस वोले काडून मोचवो वचूंक कश्ट जाताले ते ताणें पळयलें. देखून दर्याचेर सोलून तो तांचे सरशी आयलो. तवळ फांत्याची 3 वरां जातीत. तांकां तो उतरून वेचार आसलो. तो उदकाचेर चलतालो तें पळोवन तेंकां मेल्ले म्हूण चिंतून तांणी बोब मारली कित्याक सट्टांनी ताका पळयलो आनी ते घाबरले. पूण तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भियेनाकात. आनी तो तांच्या मचव्यार चडतच वारें रावलें. हें पळोवन ते आनीकी चड विजमीत जाले कित्याक उंड्याच्या असर्या विशांत आनीकय तांकां समजूंक नासलें. तांचें काळीज तितलें धाड्डें जाल्लें. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, आमी याजकपणाचें शिकाप रायचुरांत करनासतना थंयसर जीवदाळ साबिल्ले सबार जण आमच्या कोवेंताक येताले आनी वखद घेवन बरें जाताले. एक फावटी एका रैताक ताचे सांगाती आमच्या कोवेंताक हाडून आयले आनी म्हणाले ताच्या पांया मळांतल्यान गादयांत काम करनासतना व्हडलो जायत एक सोरोप धांवल्लो आनी हो उडोवन पडटा आसतना हाच्या पांयाक कसली की कांटी लागिल्ली. तशें ताका निजाकी सोरोप साबला वा कांटी लागिल्ली तें आमी नेणाव. त्या खातीर थोड्या भिरांतीनच आमी आमच्या सांगात्याक तुमच्या मुखार हाडला. जबाबदारी आशिल्ल्या आमच्या ब्रदरान पळयतना ताका थोडीं पानां दितना ती खाल्ल्या वेळार ताका कसलीच रूच नातिल्ली. तशें ताणें म्हणल्या तक्षण ब्रदरान सांगलें हाका सोरोप साबला. सुमार 10 किलोमीटर पयस तावन हडलेन तावन सोलोवन हांगासर आयिल्लो तो व्यक्ती धैर्यादीक जावन आसलो. पूण जेदवां ब्रदरान तुका सोरोप साबला म्हणटा आसतना ताचे हात पांय कांपोवंक लागले. तो भियान थरथरोंक लागलो आनी उपरांत निमाणें आमी ताका आस्पत्रेकच धाडूंक जाय पडलें. भिरांत आमच्या जिवांत आशिल्ली सकत मोगाच्यान सबार पावटी उणी करता, आमचें धैर्य नपैस करता, आमची पिडा सडीत आनी सडीत करता. सरोवरांत शिस पाशार जाताले जेजून तांकां पयलेंच पावोवंक ताकीद दिल्ली. पूण सरोवरांतल्यान आपल्या मचव्यार वेता आसतना तांच्या मनांत पयलेंच आशिल्लें की जेजू आमचे संगी ना, आमचे तावन मस्त पयस आसा. जेजू सांजेर दोंगराक गेल्लो मागणें करचे पासून आनी तो थंयसर मागणें करनच आशिल्लो स्पिरितान ह्या शिसां सांगाताच आशिल्लो आनी तांणी समकोंची वाट जेजू पयसतावन पळोवनच आशिल्लो. पूण जेन्ना जेजू उदकाचेर सोलोवन वेता तांकां उतरून मुखार वेचे दिशेन आसतना शिस्सर उबी येतात
तांकां जेजू दिसना, तांकां मेल्लें दिसता, तांकां वायट स्पिरीट दिसता आनी त्या खातीर आमी आतां शुभवर्तन आयकल्ल्या प्रमाणे ते भोब मारतात, भियेतात, भियान थरथरतात. आनी तेदवां कितें घडटा? जेजू खुद्द तांकां धैर्य दिता, हांवूच तो म्हणटा, भिये नाकात म्हणटा. शिसांक जेजू तांचे संगी आसल्यारय, ताणें अजापां केल्यारय समजणी उणींच आसली. संपूर्ण तरान ते जेजूक समजूंक सोकोंक नातले. तांणी केल्ल्या अजापांचो, जेजून केल्ल्या अजापांचो अर्थ तांच्या मतीक वचोंक नातलो. तरी जेजू तांकां संगात दिता, तांकां परत परत धैर्य दिता, परत परत समजणी दिता. हांव तुमचे सांगता आसा म्हणली समजणी तांकां दिता. आनी जेजू तांचे संगी आसतना ते सवकास धैर्य घेतात. जेजू संवसारांत मनीस जावन आसल्या वेळार एक धैर्यादीक व्यक्ती जावन आसलो. तो कोणाकच भियेल्लो ना. भुरगो जेजू आपल्या आवय बापायक चुकल्ल्या वेळार, तांकां लागीं घेतिल्ल्या वेळार भियेना. भगार भिरांतीन आशिल्ल्या आवयकच भुरगो जेजू धैर्य दिता. वाडोवन आयिल्लो जेजू आपल्याच लोकांत तावन नजरेंतांत हल्ल्याक वळख जावच्या स्थितीर आसतना, तांणी ताका पयस करच्या स्थितीर आसतना, ताका फातरावंक तांणी चिंत आसतना, ताका पयस व्हरूंक तांणी वळण व्हरूंक चिंत आसतना जेजू भियोंक ना. भगार आपणाच्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून मौनपणी धैर्यान थंयच तर तावन मुखार समकता. कालवार पर्वतार खुरीस व्हांवन आसलो जेजू आपल्या वळवळ्यांक, आपल्या दुखींक भियेना. तो धैर्य सांबाळटा. रडतेल्या स्त्रियांक तो भुजयता. आपणाची दूख घेवन तो मुखार सरता. भिरांती विणे तो वयर चडटा. खुर्सार उमकाळत आसतना पर्यंत आपल्या देगेन उमकाळून आसल्या सोराक जेजू धैर्य दिता. आपल्या दुस्मानांक सयत जेजू भियेल्लो ना. सभे हुजीर आपल्या कांसुलाक मारिल्ल्या व्यक्तीक समेत तो भियेलो ना. ताणें धैर्यान ताका सवाल घाल्ले आमी जाणाव. जेजू मुखार कितलेगी जण वायट सक्तेन आसले धांवून मुखार येता आसतना, ताच्या मुखार रावता आसतना, लोकांनी ताच्या मुखार पिडेसां काडल्या वेळार जेजू आपलें धैर्य सांडिना. आपल्या धैर्यान, आपल्या सरस्परांतय आसल्या विश्वासान तो तांकां बरें करता. तो भियेना. आमी जेदवां भियेतांव तेदवां अस्कत जातांव. आनी हर पावटी आमी भियेत आसतना, आमी अस्कत जाता आसतना जेजू परत आमच्या वादळांत, आमच्या भिरांतेंत धैर्यान मुखार चलोवन येता, आमचे मुखार रावता आनी आमकां धैर्य दिता. आमी जेजूक वळखतांव वा शिसां परी भियेतांव. मोगाचेनो, आमच्या जिवितांत आमकां धैर्य गरजेचें. आमकां भिरांत गरजेची फकत आमच्या रचणाराची देव भिरांती. कुडीचो जीव काडतल्यांतय, कुडीचेर जुलूम चलयतल्यांतय आमकां भिरांत गरजेची न्हय. वायट सक्ते विरोध जेजू आसा. जेजू हर सक्तेंच्या विरोध धैर्यादीक ताका सडीत सकत आसा म्हणली पातयेणी म्हज्या काळजांत आसल्यार मात्र म्हजे थंय कावजेणी आसना, भिरांत आसना. हांव सक्तीवन जाता, हांव धैर्यादीक जाता. बरें येणार एकलो बरें येता. ताची आवय मरणाचे तणेर आसले वेळार तो गांवाक देंवन येता आनी कश्टोंच्या पिडेन कश्टोंच्या आपल्या आवयच्या खटल्या लागीं वता. आनी ताच्या आवयन ताका घाल्लें पयलें सवाल, जेवण जालें रे पुता. आवयक पिडा आसली तरी ती भियोंक नातिल्ली. तिचे थंय धैर्य आसलें. ती पिडा सोंसचेतली सकत तिचे थंय आसली आनी तिचे तावन वर्तें दृश्टांत हो पूत हो बरें येणार घेता. आमकां आमच्या कुडीचे वांदे आसतना, आमकां पिडा आसतना आमी सबार पावटी धैर्य सांडतांव, भियेतांव. मोगाच्यानो, थोडे पावटी आमकां कुडींत कसली दूख आसल्यार ती सड सड जावन येता आसतना आमी धैर्यान धाकट्या लागीं येतांव
आनी जेदवां धाकटेर आमची परिक्षा करून म्हणटा तुका कॅन्सर आसा आनी तेदवां नातुल्ली दूख म्हाका सुरू जाता म्हाका कॅन्सर आसा आनी हांवें वंसचें बरी ना हांव बेगीनच मरतलीं वा मरतलो म्हणल्यार भिरांतीनच आमची शक्तिवंत आसली कूड अस्कत जाता. म्हाका एका दोळे धैर्य आसा तर तुका एका दोळे धैर्य आसा तर कॅन्सर पिडा आसल्यारय म्हजो जीव मस्त रुचीक आसा त्या खातीर म्हाका कॅन्सर लागला म्हण सांगिल्ल्या वेळार वा भोगिल्ल्या वेळार खंडीत जावन नवें धैर्य म्हाका भोगूंक मेळोंक पुरो. थोडे फावटी म्हजी दिश्ट सारकी ना जाल्यार पयशिल्ल्यो वस्तू म्हाका सारके तरान दिसना जाल्यार हांव धाकटेरा लागीं वेतां जावंक पुरो आनी धाकटेर म्हणटा तुका दिश्ट सारकी ना. धाकटेरान तुका दिश्ट सारकी ना म्हणल्या तक्षण म्हाका पयशिल्ल्यो वस्तू मात्र न्ही लागशिल्ल्यो वस्तूय दिसनान जावंक पुरो. हांव मासाचें जेवण सेवतां तरी म्हाका तें रांदवेच्या जेवणा परी दिसता जावंक पुरो आनी अशें म्हजी भिरांत म्हज्या दिश्टे विशयान चडता जावंक पुरो. म्हाका शेळ जाल्ल्या वेळार सडीत जाल्ल्या वेळार दृश्टांताक हांव धाकटेरा चर्चेन वेता म्हणून चिंतया आनी धाकटेर म्हजी परिक्षा करून म्हणटा तुका इन्फेक्टेड ब्रोंकायटीस आसा आनी तो विचित्र इंग्लीश शब्द आयकल्ल्या तक्षण म्हजी खोंकली नातुल्ली खोंकली म्हज्या गुंडायेंतावन कुडीच्या गुंडायेंतावन परत सुरू जाता आनी हांव धाकटेराच्या उतरा उपरांतच अस्कत जाता म्हजी पिडा सडतीक जाता. परिक्षा केल्या उपरांत म्हाका धाकटेरान तुका शुगर आसा म्हणल्या वेळार म्हजी भिरांत दोडत्यान जाता आनी ल्हानसो गाय आसल्यारय येदोड गूण जातालो पूण उपरांत तो म्हयन्या गांठल्यान वेळ काण घेता गूण जावचे खातीर. आमच्या कुडीच्या अस्कत काय थंय आमच्या पिडे थंय आमकां जितली भिरांत आसा तितले पयस आमी जेजूतावन सरता तितले फावटी आमी जेजूक वळखनासतना रावता. आमचो आदलो बिस्प मानादीक बाजील सालवादोर सोजू एक फावटी मलेरिया वरवीं आस्पत्रेंत एडमीट जाल्लो गे आनी तेदवां ताणें म्हणलें आसा मलेरिया पिडा एका जळारीन तावन येवची एका चेडून जळारीन तावन येवची आनी आमच्या बिस्पाक भिरांत नातिल्ली ताणें धैर्यान म्हळें म्हाका ह्या उतर प्रायरी चेडून जळार कित्याक साबली. हें ल्हान दृश्टांत जावंक पुरो पूण ताका आसुल्लें तें धैर्य त्या पिडेंत ताका आसुल्ली ती सोंसणीकाय आमकां दिसता. सबार फावटी आमी पिडेंत आसतना भिरांते वरवींत अर्दी अस्कत जाता. जेदवां आमच्या पिडेचे वयर देवाक सकत आसा जेजूक सकत आसा म्हणल्यार आमी पातयेता तेदवां आमच्या कुडीच्या अस्कत कांयती आमकां विशिश्ट धैर्य मेळटा. आमचे संगी जेजू आसता आमच्या हर दुखेंत आमकां आमचो जेजू सांबाळटा. हर फावटी पिडा आयिल्ल्या वेळार आमकां कसलेय उण आसल्या वेळार आमी ते देवाक अर्पूंक आसात. आज परत आमकां जेजू येवन धैर्य दिता आनी म्हणटा भियेनाका हांवच तो तुज्या दुखींत हांव आसां तुज्या वळवळ्यांनी हांव आसां भिरांत घेनाका धैर्य सांबाळ तुजे संगी हांव सदांच आसां. आनी तेदवां तो स्पिरीत आमचे थंय येता तेदवां खंडीत जावन आमकां आमच्या कश्टांत आमच्या दुखींत आमकां जेजू सकत दिता बळ दिता. मोगाच्यानो आमकां जिविताचें देणें दिल्लें देवान जावन आसा आनी आमी भिरांतीन जिणे सारता आसतना हर फावटी मरता. आमी मरोन मरोन जियोवच्या बदलाक मरता म्हणसर धैर्यान जियोवचे एक निर्धार घेवया. आयच्या दिसा जेजून आमकां संदेश दिला भिरांती विणें जियोवंक ताणें आपोवणें दिलां. आमकां आसली भिरांत सर्व पयस करया त्या जेजूकच आमी संपूर्ण तरान आमचें जिवीत अर्पया. आमच्या दुखींती हांसूंक आमी धैर्य घेवया आनी आमी दुखांत आसल्या वेळार आमी पिडेंत आसल्या वेळार आमी कश्टांच्या वेळार हेरांक धैर्य दिवचें प्रयत्न आमी करया. आमचे तावन हेरांक धैर्य मेळो आमच्या कश्टांत जेजू आसा म्हणल्यार आमी हेरांक दाखोवन दिवया. आमच्या जिणयेच्या तारवार आमी समकत आसतना जेजू आमच्या मुखार सोलूनच येता आनी आमकां धैर्य दिता. धैर्यान आमच्या जेजूक आमी वळखून घेवया आनी आमची भिरांत पयस करन तसो जेजू आमचो शेवट तसो जेजू आमचें धैर्य म्हणल्यार मानून घेवया. आमेन. मोगाचेनो जेजू जावन आसा आमचें धैर्य. जेजू जावन आसा आमकां आमच्या जिवितांत आमी काडचीं हर मेटां सांबाळचो सडवणदार.
ताचेर विश्वास दवरन सांपाद्रे पिवन शिकयल्लें एक ल्हानशें मागणें आमी म्हणया. हांव हें मागणें म्हणटा आसतना मौनपणी तुमी ह्या मागण्यांतलीं उतरां तुमचींच करून घेया आनी तुमची पिडा जी कितें आसा, तुमची दूख कितें आसा ती सोम्याक आमी आतां अर्पया. जेजू म्हज्या सडवणदारा, वैजांच्या वैजा म्हजेर भिरमत पाव. तुजी अगणीत गूण करची सकत म्हज्या ह्या पिडेस्त कुडींत वळाशी कर. तुज्या त्या आमोलीक रगतान म्हाका धुवन नितळ कर. तुज्या त्या दैवीक काकुळतेन कुडी आत्म्याची भलायकी म्हाका दी. सोम्या हांव बरो जावंक आशेतां. सोम्या हांव बरें जावंक आशेतां. तुवें खुशी वेल्यार हांव बरो जाता, हांव बरी जाता. तुजेर हांव पातयेतां, तुका उलो मारतां. जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी भिरमत पाव. सांपियो बापा, आमा पासून विनाती कर. सांपियो पिडेस्तांच्या आधारा आमा पासून विनाती कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमचीं पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवें फळ तुजे खुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पासून विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसोच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सर्वांक बरो दीस हांव मागतां. देवाचो आशिर्वाद आयच्या दिसा आमचे संगी आसो आनी हो दीस निर्मळान सारूंक जाय अशी कृपा देव आम्हा सर्वांक फावो करूं. आमेन.